समाजशास्त्रांत स्नातकोत्तर शिकप जोडल्या तांणी प्रकृती चिकित्सेचो वैज म्हणून शिकप जोडून वावर केला. भाषण, नाटक, शिक्षण, संगीत, नटन, निर्देशन, पत्रिकोद्यम, कादंबरी, कथा आणि कविता रचना असे खर एका प्रकारांनी बळबळ योगदान दिल्ल्या बीजेपीवर खडाप जावन परिवर्तन जाल्ल्याविशीं हांगासर आज वेगवेगळे मानेस तुमकां सांगतलेच. तितले मात्र न्हय, तुमकां दिल्ल्या आमंत्रण पत्रांत तशें आज हांगासर प्रकट जावच्या साईबा बोगूस पुस्तकां त्या विशीं माहीत आसा. त्या देखून त्यो गजाली हांव सांगूंक वचना. बदला आयच्या दिसाच्या संभ्रमांत हांव कित्याक मदें पडलो म्हणून सांगल्यार आता हांगासरचो लोक आसच्या पुस्तक मुखेली कार्याक गरजेचो अर्थ येतलो अशें हांव लेखतां. भोव अपुर्बाची अपूर्व घडी ही आणि आमच्या ताब्यांच्या भरपूर आवाजान उल्हासांची या वावरा फाटल्यान वावर केल्ल्यान शाबासकी पाठोवची. परत आमच्या ताब्यांच्या भरपूर आवाजान उल्हास पाठोवया. मागीर गोंयांत लियो केलेलो रवींद्र केळेकर आनी उक्तावण केलें. तेन्ना आमी दोन देशाचे मेळना म्हळ्यार आमी तसो डेफिसीट आसा तें आमी करचे. केलेलें काम तो नेटवर्क करता बाबा तें काम हांव करचें ना. केल्ल्या कामां सारकें जाता आनी तें बाकीच्या पावसां दृश्टीन कोंकणी साहित्याचें बरें साहित्य पुस्तक जें आसा तें पिंगड भाशेन इंग्लीश, हिंदी, मराठी पूण मातशें भाशांतर करचें. तांकां आमी मस्त सक्सेस जालें. हेच्या भायर करताय 2 इंग्लीश ट्रान्सलेशन बुक्स आयले आमचे आनी हिंदीक, मलयाळम, कन्नड हे पुरो भाशेक जाला भाशांतर जाला. हे लिप्यांतर म्हळ्यार तें काम व्हड काम हातान घेतलें ताका एक टायम येवता. आमी कितली भजनांनी कितले तपास केलेले तें देवान मना आशिल्ल्यान दवरलें. तशी हें काम सुमार आमी डॉक्टर आमी गोंया म्हणाले तांणी काम केलें टायम खंयच्या कारणान जायना म्हणून तें आमकां घेतलें. आतां एक दिसाक हांव मेळ्ळें बाबू आमी उलयताले हांव बंदूक आसता मेळ्ळें उलयता भाशा हें लिप्यांतराचें ट्रान्सलिट्रेशन तें म्हळ्यार आमी विश्वकोणी केंद्राक न्हू आमी कोंकण वाचन केलां. ते विशया खातीर हें उलयतना हांव सांगलें हें लिप्यांतराचें काम जावपा मरे कित्या मरे जायना आमी मस्त पण आशिल्लें हांव करता म्हणून आनी सुंदर जावन शोभीत आमी चंद म्हणटाली शोभीत म्हणटाली सुंदर जावन मुखार एंड अप टू द स्टँडर्ड ऑफ विश्वकोणी केंद्र आमी करतना तुमचे आमी 5 रुपया येवून जाता आनी केलो केला ताका 10 रुपया चड जर दिल्यार रावलें जाल्यार बरें जालें. हें केल्ल्यार आमकां बाजलें. आतां हें बूक काल आमी मंगळूरावाचें कितें करचें मंगळूर आमचें पुरो वाचलें म्हाजे कडेन वता कन्नडा जाल्यार देवनागरी इंग्रजींत आदी गोंयची वताली केरळची वताली खूब म्हयने वताले पांय बेस वाचलो जाता. ताका उद्देश दोन उद्देश. एक आमगे कोंकणी साहित्य विंगड भाशेच्यान वाचूंक ताची रुजतान पडून हिंदी प्रमाणे आमी केला. ताका नॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळा साहित्य अकेडमी अशी पुरो बुक्स करता आमी. हें बूक आमगे कोंकणी भावंडा गोंय आसली केरळ आसली मागीर बाकीचे हिंदुस्थान आनी कडेन आसली तांकां हें बूक पावलेली तांकां वाचून देखीक सुरू जाता. दुःख, राग, वेदना उक्ती करप सोपी कारण देवान ती आमकां आमच्या मुखामळाचेर दाखोवपाची एक सैमीक कळा दिल्या. पूण खोस जेन्ना जाता तेन्ना काळीज फुलून येता आनी उतरां मोनी जाता. हांव उतरांचो बादशाह न्हय. उतरांचो बादशाह मेल्विन बाबान सांगला तशें खडाप. खडाप हें उतरच इतलें सुंदर म्हाका दिसता. इगर्ज मातेक पळय जो खडाप जावन सेंट पिटर आशिल्लो ताचें नांव खडाप बाबाच्या नांवान आसा आनी ताका लागून तो कोंकणीचो खडाप जावपाक पावलो.
ची पहिली कथा कादंबरी आजर प्रकट जाल्ल्या वर्साच 1950व्या वर्सा काजीतोर काणे म्हणली पहिली कादंबरी बरयली ती प्रकटली. काजीतोर लिगोराच्या भावाक आनी विगाराच्या बचयेक सैरी करचे खातीर विगार काजीतोराक गुटान मुंबय धाडटा आनी तो गरजेंत प्रत्येक जावन इगर्जेक लागींच्या बियाटिनेमध्ये प्रसार तांच्यो खबरो मुंबय पावल्या काजीतोरान करचें थोडें साहस काजीतोर काणे कादंबरीत बीजेपीन पिंतरायला. तांबडी पितळ रुजवात तोरीची दाळ नांवाच्यो हेर थोड्यो सामाजीक पत्तेदारी कादंबरी ताणें बरयल्यात. मोगा म्हाका शिकय बीजेपीन बरयल्ली मोगाळ सेंटिमेंटाची कादंबरी फेल्सिता आनी लुली विंगड जावन एक जावची तोवळच्या काळार हिंदी पितुरांनी आसले तसली कथा टापची फारसी सिनेमी शैलीची ही कथा 1970 आनी 21 प्रकट जाल्ली. बीजेपीन जोसाच्या खास सामाजीक तळातावन विंगड वाट जरयली आनी कोंकणी कातोलिकाच्या चरित्रेक आपलो विशय जावन घेतलो आनी त्या पासून तो फामाद जालो. 1560 वर्सा साकून 1812 मेरेन कळना म्हणून सांगता 1560 to 1812 मेरेन वट्ट 252 वर्सां गोंयांत चलिल्ल्या इन्क्विजिशन नांवाच्या धर्मविशया अत्याचारी सावाराचेर आनी तशेंच 1784 ते 1799 म्हळ्यार 1784 to 1799 मेरेन कोंकणी समाजाचेर जाल्ल्या जुल्मी पिडापिडीचेर जे हांगासर जाले मैसूरचो राजा टिपू सुलतान हांचे कडच्यान हाचेर बीजेपी साधनान वट्ट 14 पुस्तकां रचिल्लीं आसा. म्हज्या प्रपत्रान हांवें सांगिल्लें आसा की हांव फकत तातूंतल्या देवाचे कुरतेन हाचो आदार घेवन बीजेपी साधनाच्या साहित्यीक प्रतिभेची प्रेरणेची आनी तातूंत प्रज्ञेची हांव एक सोद किंवा ताची जी मोलावणी जी आसा ती करपाचो प्रयत्न करपाचो आसा. देवाचे कुरतेन 1995 वर्सा रेको अँड सन्स ह्या प्रकाशनान ती देवनागरी उजवाडाक हाडली. ताच्या पयलीं ती कोंकणींतल्यान म्हणजे कन्नड लिपयेंतल्यान उजवाडाक हाडली. इश्टानो जेन्ना वेगवेगळ्या लिपयांनी वेगवेगळो समाज कोंकणी समाज वाटून वता तेन्ना लिपयांतर सारकिल्लो एक पूल जो आसा तो म्हत्वाचें कार्य करता. ताचेर उदरूय बी उलोवप जाल्लें आसा आनी आमच्या पालक संस्थेचे म्हालगडे यजमान हांगासर आसा तांचे कडेन मागता की अशे तरेचो प्रयत्न खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक जाय जेणे करून शिफ्टून पडिल्लो जो कोंकणी समाज आसा वेगवेगळ्या वण्टींनी शिफ्टून पडिल्लो कोंकणी समाज आसा तो एकठांय येवपाक मदत जातली.